मोगाळ भावां भयणीनो, आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमकां हांव दिवन माये मोगान नोमान करता आनी ह्या वर्साचे गवळीक चिटीच्या पयल्या मुख्य भागाच्या पयल्या वांट्याचेर थोडी भोव शिकोण घेवंक, तिचेर ल्हानसो नियाळ करूंक आनी क्रिस्ती जिविताक फायद्याक पडटा तसलो विवेक करूंक तुमकां काळजांतावन येवकार दिता. ह्या वर्साचे गवळीक चिटीच्या पयल्या मुख्य भागाक असो माताळो दिला: परिशोधीक सभेचें मुख, द फेस ऑफ द सिनडल चर्च. ऑक्टोबर 2021 वर्सांतावन आमी परिशोधीक यात्रा सुरू केल्या आनी ह्याय फुडें ती चलत रावतल्यो. ही वाट चलतना परिशोधीक सभेचे मूख कुणायतले तरेकवार गूण आमी आयकल्यात. तांचेर आमी नियाळ केला, तांचेर आमी विवेक केला. ह्या वर्साचे गवळीक चिटींत आमचो आर्सिबिस्प आमकां तांतल्या 3 गुणांचो उगडास करता. ते म्हळ्यार: पयलो, परिशोधीक सभा एक आयकोपी सभा. हे सभेंत एकामेकाक आयकप भोव म्हत्वाचें. हें आमकां जेजूच्या जिवितान पळयोवंक आनी नियाळूंक मेळटा. ताणें आपलो भौशीक वावर करतना न्हूच परगटलें, पूण जायत्यांचें आयकलें. देखीक 12 वर्सांचो आसतना देव मंदिरांत फाटीं रावलो तेन्ना ताणें शास्त्र्यां कडची दैवीक जाणवाय आयकली. जाकिवाच्या घरांत भितर सरलो तेन्ना ताणें ताच्या मन बदलोवपाच्या निचेवाक कान दिलो. सामारितान उस्तोरेचेर फॉर्मण मारी नासतना तिचें आयकलें आनी तिचे कडेन एक फळाबरीत संवाद केलो. दुसरो गूण, परिशोधीक सभा सगल्यांक भागा घेवपी सभा. आमी आयकत आयल्या की पवित्र सभेचें सैम म्हळ्यार एकचार. जंय एकचार ना, थंय जेजून घडलोली सभा म्हणजे परिशोधीक सभा ना. परिशोधीक सभा सगल्यांक भागा घेतली सभा हें सत भावार्थ्यांच्या मनांत रिगोवंक लुमेन जेन्सियम ह्या दाखल्यांत पवित्र पुस्तकाचेर आदारून पवित्र सभेक लागू जातलीं कांय रुपकां वापरल्यांत. देखीक शेत, इमारत, कूड आदी. ह्या रुपकांचेर बारीकसाणेन नियाळ केल्यार तीं सगळीं एकचार कुणायतात म्हूण दिसून येता. पवित्र सभा सगल्यांक भागा घेवपी सभा म्हूण हीं रुपकां रुजू करतात. तिसरो गूण, परिशोधीक सभा पेकोवणी दितली सभा. जेजूचो मुख्य वावर जालो बऱ्यांक न्हय, पूण वायटाकारांक पेकोवणी दिवंक. ताणें कोडकारांक वो बेऱ्या मोन्यांक कुडीची पेकोवणी दिली. पोरद्वारान सांपडलोले वस्तोरेक पातकांचे पिडेंतली पेकोवणी दिवन कुरपेच्या जिविताची वाट दाखयली. ओनितीची समाजीक पिडा आसली थंय नितीची पेकोवणी हाडली. अशें दर एका मनशाक आनी तरेकवार पिडेच्या परिस्थितींक जेजून पेकोवणी फावो केली. भावां भयणीनो, आमी परिशोधीक सभेची वांगडी कशीं आमचें मिसांव एकामेकाक आयकूंक, एकामेकाक भागा घेवंक आनी तरेकवार गायांक पेकोवणी दितलीं जावंक. जेजूची खोरीं आनी नीज पाटलावदारां कशीं हें आव्हान काळजाचे उर्बेन स्विकारुया. गवळीक चिटीच्या पयल्या मुख्य भागाच्या पयल्या ल्हान वांट्याक असो माताळो दिला:
परिशोधीकपणाची खरी समजणी, ट्रू अंडरस्टँडींग ऑफ सिनोडॅलिटी. परिशोध वो परिशोधीकपण हें उतर कानार पडलें तेन्ना जायत्यांचें मन घुसपा गोंदळाक सांपडलें. कांय जाणांच्या मनांत पवित्र सभेचे पारंपरीक शिकवणेंत नवेपण वो बदलप येत म्हूण दुबाव आयले. परिशोधीकपण म्हळ्यार कितें काय? परिशोधीकपण म्हळ्यार क्रिस्ताच्या एकचारान सगळीं क्रिस्ती भावार्थी आख्ख्या मनीसकुळा बरोबर देवाच्या राज्याची वाट तांकप. हें सोत आमच्या महाधर्म प्रांताचे गवळीक येवजणीच्या दिश्ट्याव्यांत कांय वर्सां फाटीं बेस बरें स्पश्ट केल्लें आमकां मेळटा. थंय आमी अशें वाचता: देवा बापाच्या, पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या खासगी आनी समुदायीक अनुभवाच्या उज्यान पेटोवन आमी गोंयची पवित्र सभा सगळ्या भाव भयणींच्या एकवटान आमच्या सामान्य हावेसा वाटेन म्हणले देवाचें राज बांदूंक उर्बेभरीत समुदाय कसो चांट मारता. परिशोधीकपण एक फळाभरीत संवाद घडून येवंक, एक समुदाय कसो पवित्र सभेच्या बरेपणा पासत खोल विवेक करूंक आनी पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेक उक्तीं रावून देवाची कशी जाणून घेवंक आमकां एक नवें, बरें आनी फळाभरीत मार्गदर्शन दिता. भावां भयणीनो, एकामेकाक आयकून कोणाकूच भायराय नासतना सगल्यांक बागा घेवन आनी तरेकवार पिडांक पेकोवणी दिवन आमीच परिशोधीक सभेचें मूख जावया. परिशोधीकपणाचो खरो अर्थ समजून सगळीं सांगातीं देवाचें राज बांदच्या मिसावांक उर्बेन खांद मारुया. हेच दिशेन फळाभरीत पावलां मारूंक देव आपले कृपेचो आदार आमकां सगळ्यांक सदांच सुबामपणान फावो करूं.